फाटल्या दिसांनी आगारवाडो चोपडे सर्कला कडेन रस्त्याक फोंडकुलां पडिल्ल्यान लोकांक सरकशी करच्यो पडटाल्यो। हे गोवा 365 च्या कॅमेरेन दाखोवन दिले। त्या उपरांत संबंधित यंत्रणेन हालचाली सुरू केल्यात। जेट पेचर हाडून फोंडकुलां पुरोवपाचे काम सुरू आसा, पूण फावंटनाक केन्नाचो मुहूर्त मेळटलो हे पळोवपाचे। पळयात संदीप कामोलकाराचो रिपोर्ट। आगारवाड्या चोपड्या हांवें तुमकां पयलीं सांगलेलें की हे जे सर्कल आसा हांगा चोपड्याचें सर्कल एंट्रन्स पॉयंट, तो एंट्रन्स पॉयंट थंय व्हडले खड्डे पडलेले आनी गोवा 365 फाटल्या आठवड्यानूच हे हायलायट केल्लेले आनी म्हाका दिसता गोवा 365 हायलायट केल्या उपरांतच हो जेट पेचर हांगा येयलेलो आसा आनी एंटायर सगळो रोड जे खंय खंय कितें आसा ते बारीक बारीक ते आतां काम जेट पेचरान करता, नाजाल्यार तेंच्यांनी फातर घालून सद्या जे व्हडले व्हडले व्हणे आसा ते बुजयल्ले आसा आनी पावस जर पडना आनी 2 दीस जाल्यार ऑलमोस्ट मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीक म्हाका दिसता रिलीफ मेळटली व्हण्या खातीर आनी सगळे मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळेच म्हणजे मोरजी म्हणा, हरमल म्हणा, मांद्रे म्हणा, पार्शे म्हणा सगळ्याकच रिलीफ मेळटली अशें दिसता। गोवा 365 कडल्यान आगारवाड्या चोपड्याच्यान संदीप कामोलकर। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली।